फस्ट विलेव तूं ओपन केल्या अशें कांयच करपाक सांगपाक कळचें ना खंयची लायन. एग्जिट कितें जाला हांगा सर कितें कितें एग्जॅक्ट कितें जाला हांगा सर नेमकें कितें कसलें पायप फुटला हांगा सर पीडब्ल्यूडी आसत नेमकें हेचें कारण कितें रस्तो हें जालो खचला म्हणून रस्त्याची क्वॉलिटी सारकी नासली सर्वीस रोडाची अशें दिसता डब्ल्यूआयडीचे भितर आसा खंयच्यान येता ते कांय कळना वचोन कशें हांगा येतले हांगा दोन लायनी आसा आनी डब्ल्यूआयडीचे आसा
Thank you.
Hey, I'm going to go to the hospital.